ओळखून देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागून बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवंत सुद्दां सांकवार मरे सगल्या देवदुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमीन. Soumya kakutku, Soumya kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, Soumya kakutku, Soumya kakutku. प्रार्थुया. आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी सान बापाक उबारुया. हो आख्खो म्हयनो आमचो कुटुंब आमचो वावर धंदो सुमयाच्या आदीन करून समेस्तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आयचे मीस देवाकार गादिवन आपल्या लोकनीक जिविताचो 40th wedding anniversary लोकनीक दिसाचो वार्षिक दीस मुसलनी आनी वेसिल्डा गोमेस तांचे पासत ह्या मिसांत मागुया. देवान तांचेर तांच्या लोकनीक जिविताचेर सुबा आशिर्वाद बेसावा घालूं. सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा आमचो बावार्थ बरवसो आनी मोग चडय आनी तुवें बासायल्याय तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बागिवोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनू, क्रिस्ता सोवे हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सोवे हें कोरें म्हूण म्हजें अंतस्कोण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड कोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबनासलोलें दूख. तर जी मासा रोगता परमणे म्हज्याच गोठरांतली त्या म्हज्या भावा भयणीक उपकारतें जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायरायलोलो जावंक तयार आसतो. ती इस्रायल पोरजेची, तांकां देवान आपलीं भुरगीं करून घेतल्यांत, तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला, तांचे लागीं करार केल्यात, समूर्त आनी सेवादोर तांचे पासत थारायल्यात आनी तांकां बासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसद ती, तांचे तावन रोगता मासा परमणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगळ्यां परस व्हरतो आनी सासनाच्या सासनाक वाखाणी फावो आसलेलो देव. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. जेरुजाल्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. सगळीं म्हणुया. जेरुजाल्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजाल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दारवंट्याचे आडांबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सदैव केल्यात. जबाब जेरुजाल्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. तुज्या शिसां भितर ताणें तुका दिल्या सवसकाय आनी पुश्ट गोंव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता, सुडसुडीत ताचो सोब परगट जाता. जबाब जेरुजाल्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. जाकोबाक तो आपलें उतर कोडीत करता, इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता। दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना, आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना। जबाब जेरुसालेम सर्वेस्पराची वाखाणी कर। शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय। म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात म्हणटा सोमी। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं। तुमचे सोबे आसूं। लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। महिमा तुका सुमिया। एका सोनवारा दिसा फारिजेवाच्या कोण एकल्या मुखेल्यागेर जेजू जेवणाक गेलो तेन्ना ते ताका तेळून पळयताले। न्हयकूट जाल्लो कोण एकलो मनीस थंय ताच्या मोऱ्यांत आसलो। धर्मशास्त्र्यांनी आनी फारिजेवा लागीं उलोवन जेजून म्हळें, सोनवारा दिसा पिडेवंतांक बरीं करूं येता की ना? पूण ते ओगेच रावले। तेन्ना ताणें त्या मनशाक धरून बरो केलो आनी धाडलो। आनी तांचे लागीं उलोवन ताणें म्हळें, तुमच्या कोणायचोय पूत वो पाडो बांयत पडलो जाल्यार सोनवार म्हूण रोकडोच ताका काडी नासतना कोण रावत मू? ह्या उतराक जबाब दिवंक तांच्यान नजो जालें। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। वाखाणी तुका क्रिस्ता। म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां ते भाशेन एक गिरेस्त फारिजेव जाका नांव आसलें, समाजान मान रेस्पेद आसलो, जेजूक जेवणाक आपयता। एक बरी कोरनी हो फारिजेव करता आनी बरी कोरनी केल्या उपरांत रोखडीच आनीक एक वायट कोरनी तो करता। जेजू जेवणाक आपयल्या उपरांत जेजू तांगेर बसून आसतना तांचे बरोबर सगळे फारिजेव आनी धर्मशास्त्री आसले आनी हे फारिजेव धर्मशास्त्री जेजूक तेळून पळयताले। तांच्यांनी जेजूक बऱ्या मनान जेवणाक आपोवंक नासलो, पूण ताका सांपडावन दिवंक ते सोदताले आनी हाका लागून ते सगळे ताका तेळून पळयताले। भावा भयणांनो, जेजू ह्या फारिजेवागेर गेल्ले सवे आपले दयाळ मोवाळ काकलुसार काळीज मन ह्या न्हयकूट जाल्ल्या मनशा सवे जेजू उक्तो करता। भावा भयणांनो, दिल्ली शारान प्रदीप कुमार नांवाचो एक तरणाटो आसा आनी हो तरणाटो आपल्या जिविताची कथा अशी सांगता। सुपुल्लो आसतना म्हणटा आपली आवय बापूय एक मारेकार एक्सिडंटाक सांपडोन मरून गेली। आपूण म्हणटा आपले व्हडले भयणीगेर रावतालो आनी ताका एक ल्हान सुपुल्ली भयण आसली। थंयसर दिल्लीकूय एका हॉटेलान तो काम करतालो आनी काम करून दिसपटो गिराज जोडटालो। एक दीस खंय ताच्या हॉटेला भायल्यान एक गरीब भुरगो जो बुकेन वळवळटालो हॉटेला भायर खंय उबो आसलो आनी उबो रावन पळयतालो कोणूय आपणाक कितेंय खावंक दितलो काय म्हणून। पयल्यार गोमताले ताका जायते दीस उपाशी तो आसलो आनी असले परिस्थितीन एक चेडूं खंय ते हॉटेलान भितर बसून नस्तो करताले। नस्तो सोंपयल्या उपरांत खंय थोडें भोव कितें उरलें थंयसर सांडलें खंय आनी आपले टिप्स खंय प्लेटी पोनाक दवरलें आनी चेडूं खंय हॉटेलांतलें भायर गेलें। हे प्लेटीन कितें तरी खावपाचें आसा तें हें भायर आसतल्या सुपुल्ल्या भुरग्यान पळयलें आनी धांवूनकूय तो भितर गेलो आनी मेजाचेर बसूनकूय निकतोच खावपाक म्हूण ताणें हात घातलेलो. तेन्नाच म्हणटा हो प्रदीप कुमार वेटर पावलो, प्लेट घेतली म्हणटा, पयशे काडले बोल्सान घातले आनी प्लेट घेवनकूय तो कुजनान गेलो. भुरगो खंय निराशी जालो, ताचें काळीज मन जायतें दुखवलें आनी भितर वचोनकूय ह्या प्रदीप कुमारानकूय नवी एक नुस्त्याची प्लेट हाडली आनी नवी नुस्त्याची प्लेट हाडून ह्या भुरग्याक दिली आनी अशें म्हटलें, सुसेगाद बसून नुस्तो खा, तुजे दुडू हांव फारीक करता. मोगाळ भावा भयणांनो, एक ल्हान कोरनी ह्या वेटरान प्रदीप कुमारान ह्या सुपुल्ल्या भुरग्या सवें करून दाखयली आनी आपले दोयाळ मोवाळ आनी काकलुसार काळीज ह्या भुरग्या सवें ताणें उक्तें केलें. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी असलेंच दोयाळ काळीज जेजूचें ह्या न्हंयकूट जाल्ल्या मनशा सवें पळयता. न्हंयकूट जावप म्हळ्यार कितें काय, ह्या मनशाचे कुडीन आख्खें उदक जालोलें आनी जुदेवांचे हे चाली रिती प्रमाणे न्हंयकूट जावप म्हळ्यार त्या मनशान कसलें तरी महापातक केलां आनी हें महापातक केलां देखून ताका हे दुयेंस हो पिडा लागल्या. आनी हाका लागून जेन्ना जेजूची नदर ह्या न्हंयकूट जाल्ल्या मनशाचेर पडटा, जेजूचें काळीज मोवाळ जाता. ह्या मनशाची जेजू काकलूत दिसता, जेजू ताचो मोग करता देखून जेजू ह्या मनशाक पेकोवणी दिता आनी पेकोवणी दिवच्या पयलीं तो दीस सोनवार आसतलो आनी सोनवारा देखून सोनवारा दिसा कांय बरें करूंक जायना. हाका लागून हे फारिजेव आनी धर्मशास्त्री जेजूक तेळून पळयता. सोनवारा दिसा तो जीव दितलो व सोनवारा दिसा तो जीव काडटलो, सोनवार तो पाळटलो, कायदो पाळटलो की कायदो मोडटलो, असलें मन ह्या फारिजेवांचें आसलें आनी हाका लागून ते जेजूक तेळून पळयताले. ह्याच लुकाच्या शुभ वर्तमानान मुखार आमी वाचले जाल्यार जेजू सोनवारा दिसा एका मनशाक बरो करता जाच्या हाताक आर जालोली. तशेंच मुखार आमी वाचले जाल्यार लुकाचें शुभ वर्तमानान 18 वर्सां रोगपाट जाल्ले वसरेक जेजू सोनवारा दिसा बरी करता म्हूण आमकां थावें जाता. जाल्यार आयज हे फारिसेव आनी धर्मशास्त्री जेजूक पळयताले आनी जेजू तांचें मन वळखून घेवन ह्या मनशाक बरो करता आनी तांकां म्हणटा सोनवारा दिसा जीव काडूंक येता वो जीव वाटावंक जाता. जाल्यार आयज जेजू तुका आनी म्हाका हे दोन संदेश आयज ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा फावो करता. हो नोव्हेंबराचो म्हयनो आमी सुरू करतना जेजू तुका आनी म्हाका एक दोयाळ मोवाळ काकलुसार आनी मोगाचें काळीज आपणावंक तुका आनी म्हाका आपोवणें करता. जाल्यार दुसरे वाटेन जेजू कायदे पाळूंक आमकां उलो करता आनी जेजू तुका आनी म्हाका पेकोवणी दिवंक सोदता. सोनवारा दिसा जेजून जीव वाटायलो ह्या मनशाक ताणें पेकोवणी दिली. जाल्यार आज जेजू उंड्या रुपान तुज्या आनी म्हज्या काळजान येता, तुका आनी म्हाका पेकोवणी तो दिता. तर हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना जेजूक आमच्या जिवितान येवकार दिवया. सायबा म्हज्या काळजा मनांत ये, म्हाका पेकोवणी फावो कर आनी म्हाका दयाळ मोवाळ उदार आनी काकलुसार काळीज लाभय म्हूण हे मिसाचे भेटेन सगल्यांक आमकां कृपा आनी गोठाय मागुया. आमेन. मुझे हाथ के मुझे पाएंगे स्वीकार कोरावता कोशे तुजो मोहिमो परगट करूं शुभ खबर सगळ्या दिवूं तुकाच बापा सोरमोचें दिता तुका एकानी तुका स्वता सोरमोचें तुजें स्नेह करकाशें. म्हज्या भाव भयणांनो, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याकी पवित्र विशा देवाक सर्विसपूर मानून घेवन. मोहिमेवन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या दाणांचेर तुजी दिश्ट घाल, अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराता उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो आनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरुमता, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनो जिवनपण परगडटा, तीर बरवाशान ताचे मोहिमेवन देण्यांक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संवसार बोल्ले तुज्या वैभवान उंचुरगी तुका चोयसर सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका उंचुरगी तुका चोयसर. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशयेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक खोरात. सगट परगटुया. सुम्याची सु तुजें मरण आमी समरमता, तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगट्टा, तुज्या येण्या आमी ओतरेकता. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के पृथुमेचेर विस्तारले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा बुणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दर एका भाव भुणाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागिवन जुजे, बागिवन धर्मदुता, बागिवन जुजेवास, बागिवन फ्रांसीस शावियर, बागिवन सांतातून आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोक्ता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक. आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटना आमकांय करपा मागून म्हणया, सायबा कोर आमचें काळीज तुज्या काळजा सारकें मोवाळ दयाळ काकलुसार आनी तूं आमच्या काळजान येवन तूं आमकां पेकोवणी लाभय. सर्व वायटा विघ्नांतली निवार म्हूण बापाची मजत मागून सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सोर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासनांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचें पाप कटले आमची काकूत कर. शेळी संवसाराचें पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली आमच्या काळजान येवन दयाळ मोवाळ काकलुसार काळीज आमकां फावो करता. आमच्या काळजान येवन आत्मीक आनी कुडीची पेकोवणी तुका आनी म्हाका दिता. तुजेर आनी म्हजेर आपलो आशिर्वाद घालता. हे शैलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं आमी सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमची कोर जेजू सोडवणारा तकलेचो शिसाने तशें आमी तुका तुका आमची कोर जेजू सोडवणारा तकलेचो शिसाने तशें आमी तुका नेणार मनशांक शिकून भुकेलोल्यांक जेवण तानेलोल्यांक पिवोन पिडेवंतांक किलां उरचेवंतांक आदार दुखेसाल्यांक बसवोन उदार काळजान पावोन तुका आमची कोर तुका आमची कोर जेजू सोडवणारा तकलेक सोंशेसाने तशें आमी तुका तुका आमची कोर जेजू सोडवणारा तकलेक सोंशेसाने तशें आमी तुका. जेजू सोडवणारा तकलेक सोंशेसाने तशें आमी तुका तुका आमची कोर जेजू सोडवणारा तकलेक सोंशेसाने तशें आमी तुका. बरोबर म्हणया क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादूस कर, नाणूय म्हाका उदकान कडवडाच्या पवित्र कोश्टानू म्हाका घट करात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका I, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, वेगळो हांव सरूंक कदींच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मरणाचे वेळार तूं म्हाका आपय, तुजे सुरशी येवंक तूं म्हाका फरबाय. भक्तां सांगाती तुका वाखाणच्याक. आमेन. उबे रावया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां पूर्णपणी फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें खुणे रुपान आमी संबरमन घेतला ते ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार सोपूर्णायेन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. तुजें व्हड उपकार. आमचो दोनी आमचे मुखार आसा. हो दोनी तुजो राजा, तुजो तुज्या जिविताचो. ह्या सुम्या जेजूचेर भावार दवर. देवाचो एकलोच पूत तो हे संवसारांत आयलो मनशा कुडाक थारोवन दिवंक, मनशा कुडाक जिविताचे बऱ्यो वस्तू शिकोवंक, मनशाक सर्गीच्या राजाची खबर सांगूंक, मनशाक सासणाचें जिवीत आसा म्हूण सांगूंक. हे संवसारांत तुजें आनी म्हजें जिवीत काबार जायना, बगर ह्या जेजू बराबर सासणाचें जिवीत आसा. आनी ह्या जिविताची कोणेंच वर्णन करूंक जायना, डिस्क्रिप्शन करूंक जायना. हें जिवीत कितें तें ताणें आमकां सांगून दिलां. देखून दोनी हांव आयज दिमेर पडलां तुज्या म्हऱ्यान. हांव वळखून घेता दोनया, तूं सोमी आनी दोनी म्हण. देखून ह्या वेळार पवित्र आत्म्यांक आपोवया आनी खेरीत भशेन पवित्र आत्मांक आमकां हें एक वार भर ह्या जेजूचें आसणें बघूंक, ताची पदवी अणभवूंक, ताचो मोग, ताची काकूत, ताची दया आमकां मेळूंक आनी खऱ्यानच जेजू जिवो देव म्हण आमी वळखून घेवंक आमकां हें भाग मागया. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, तुझ्या उज्या. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, तुझ्या उज्या. पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या उज्या. पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या उज्या. ये पवित्र आत्म्या, देवोय तुजो उजो. ये पवित्र आत्म्या, देवोय तुजो उजो. देवोय तुजो उजो. देवोय तुजो उजो. Holy Spirit, Holy Spirit, Come with your fire. Come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, Come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, Holy Spirit, come and dwell in me. let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Let me your love. Let your fire fall. Let your fire fall. तुज्या उज्यान आमकां भर. Let your fire fall. Let your fire fall. Holy Spirit, Holy Spirit, सगळीं म्हणुया. Come with your fire. Fire that Holy consumes. Spirit, Holy Fire that purifies. Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. तुजो उज्यान म्हाका भर. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, Anoint this church, O Lord. Let your fire fall. Let your fire anoint everyone who is here today. Come, Holy Fill Spirit, us with your fire. Let your Fill us with fire your fire, O fall. Lord. Let For your your presence, fire your mighty presence. fall. Let your fire fall. Let your fire fall. आमचेर Let your fire fall. Hallelujah, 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 उबी रावया. Hallelujah, हात वयर काडा. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, वाखाणी तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, वाखाणी तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. तूं कितलो अजापाचो देव. तूं आमचे सवें कितली विस्मिता आनी अजापां करीत आसा. तुका आराधना जेजू, तुका मोहिमा जेजू, तुका वाखाणी जेजू. एक एकले आमच्या फिरगोजकारा पासत तुका आर्गां जेजू. एक एक घराब्या पासत तुका दिनवासता जेजू. आमच्या गोंयान आसात तांचे पासत, गोंया भायर आसात तांचे पासत, बोटीर आसात तांचे पासत, ह्या सगल्या आमच्या लोकां पासत, आमच्या तरणाट्यां पासत, आमच्या भुरग्यां पासत, आमच्या सर एकल्याचे घोव बायलां पासत दुनिया आर्गां तुका, दिनवास तुका, वाखाणी तुका. सगळें जें पळय तूं पिकवणी दिताय, काळजाची मनाची शांती दिताय, सगळें तुजे कडल्यान येता जेजू. आमचें म्हणलेलें ह्या संवसारान कांय ना. आमचे लागीं आसा तें सगळें तुजें जेजू. ह्या वेळार आमी आसाव तुज्या म्हऱ्यान जेजू. हो वेळ गतीक करून अर्था बरीतपणान तुज्या मोगान सारूंक आमकां तुजी कृपा दी जेजू. तुज्या उतरान आमकां भर, तुज्या उतराचो ओळख, तुज्या उतराची खोलाय आमकां दी. आनी हे बरी जें पवित्र पुस्तकान जें जायते मनशांनी अणभवलें तें आमी अणभवचें कर. आयज तोच म्हणटाय तुजीं दुखां हांवें पळयल्यान. I have seen your tears, I will wipe your tears. हांवें तुजें दुखां पळयल्यान आनी हांव तुजीं दुखां पुसतलो. ह्या जेजून तुजीं दुखां पुसूंक जातात म्हूण उगडास दवर. Believe, believe that God can wipe your tears. Have that faith. Your faith has healed you. तुजें भांगार, तुजी ग्रेस्ताय तें तुका पेखोवणी दिवची ना, तें तुका भावार्थ दिवची ना. It is your faith. देखून आयज आमी ह्या जेजू लागीं मागुया, सायबा आमकां तुज्या भावार्थान भर. आमकां give us that faith Lord this evening. आमकां तो भावार्थ दी जो भावार्थ आमकां जाय. ह्या गांवांत ओचुर्या आनी विस्मितां पळोवचो भावार्थ. आमी ह्या गांवांत तुजी ओचोर्या आनी विस्मितां पळोवंक सोदता, कित्याक तूं आमच्या गांवांत ही ओचोर्या विस्मितां करूंक सोदताय, कित्याक तूं जिवो देव. You are a living God. You are not a fake God. You are a living God. आनी तूं ह्या उंड्यार आसाय. तर दोनया आमकां तो भावार्थ दी जो तुवें जाय त्यांक दिलो. ते रक्तपाट जाल्ले बायलेन म्हळें तुका हात लायलो, भावार्थान हात लायलो. हेच भाशेन म्हजोय भावार्थ कर दोनया. सांसवांच्या बियांचो इतलो तुका भावार्थ आसत जाल्यार तुज्यान जाय तें करूं येता अशें तुवें शिकयलें. तर तोच भावार्थ आमकां दी. ही आमची फिगोर भावार्थाची फिरगोर जावं दी दुनिया. आनी आमी जाणा जाका भावार्थ आसा ताका सगळें मेळटा. आनी जो भावार्थ आसा आनी भावार्थ आसा म्हण सत मानता ताचे समें जायत्यो वस्तू घडटात. देखून दोनया आयज हें व्हडलें देणें आमकां. आयज इगोर्जेन आसात तांकां, इगोर्जेन येवंक पावूंक ना तांकां, सगल्यांक आमच्या नावेलकारांक हें भावार्थाचें व्हडलें देणें दी सायबा. हें भावार्थाचें देणें दी सायबा. तुमी मागतलात तांकां तो पवित्र आत्मा दिवचो ना. तुमी इतले वायट वे जावनय तुमच्या भुरग्यांक तुमी बऱ्यो बऱ्यो वस्तू दितात जाल्यार तुमी तो देवा लागीं मागले जाल्यार तुमकां पवित्र आत्मा मेवचो ना, जिरूल मेवतलो. ह्या आत्म्या उदेशी आमकां भावार्थाची मनशां कर. दोनया तुका कसो म्हण हांव आर्गां दितलो. तुवें कितलें बरेंपण ह्या इगोर्जेन केलें, तुजें बरेंपण आमकां दिसती पडटात. आमकां घडये तें कळोंक ना, पूण तूं हें सगळो वावर हे इगोर्जेचो तुवें शार्ती पावयलो मनशां उदेशी, सगल्या फिरगोजकारां उदेशी, सगळ्या जण एकल्या फिरगोजकारां उदेशी. देखून दोनया तुका आर्गां, म्हज्यान तुका आर्गां दिवंक जायना. आर्गां कितलीं दिलीं तरी दुनिया तितली थोडी. देखून तुजें नांव व्हड जावं. तुज्या नांवाचेर आमी विस्वास दवरता. Believe in the name of Jesus. You are going to get many things in the name of Jesus. Ask the Lord. Ask the Lord this evening and the Lord will definitely come to your help. This is the Lord who saves us. He is my God and my Master. तोच सोमी, तोच तुजो देव. हे सोमी इतलो आनी बरो सोमी ना. भयणी म्हजी, भाव म्हजे, हे जेजूचेर सदांच भावार्थ दवर. कितलीय तुजेर गरीबसाण येवं, कितलेंय तुजें दुयेंस येवं, कितलेय तुजे त्रास येवं, कितलेंय तूं रिणान आसूं. तुवें घडये रीण काडलेलें, आयज रिणाचेर रीण जालें कित्याक तूं नको आसलो. पूण भियेनाका, भियेनाका. हे जेजूक चिकटून राव. Cling to this Jesus. Go tank मारून राव. केन्नाच फटोवचो ना. वस्तू देव तो. दुनिया म्हाकाय असलो भावार्थ दी. आयज आमकां भावार्थान तुजें भाव हें व्हडलें देणें आमकां फावो कर भावार्थाचें. आमी इतलीं वर्सां क्रिस्तांव ह्या गांवांत आनी थोड्या दिसांनी आमचें नवें सुरू करतलें हांव. इगोर्जेक जायतो लोक येतलो दुनिया. हांव एकूच देणें देणें मागता, भावार्थाचें देणें. सगल्यांक येता ताका, कित्याक भावार्थाचें देणें मेळ्ळें म्हणटकच दुसऱ्यो वस्तू सगल्यो मेळटल्यो. तुवेंच म्हणलां माथेवाच्या शिववर्तमानान 6व्या वेसरान 30वे वळीन, first seek the kingdom of God and everything will follow. पयलीं देवाचें राज सोद, दुसऱ्यो वस्तू आपशीच घडटल्यो. भयणो आनी भयणीनो, आमी देवाचें राज पयलीं सोदया. देवाचें राज सोदया तुज्या घरान, तुज्या जिवितान. आयज इतलेंच माग, देवा तुजें राज म्हाका दाखय, तुजें राज म्हाका दी. आनी तुजें राजूच आमकां सवसकाय, शांती, सुसेग सगळें हाडटलें. ह्या संवसारान आसात त्यो वस्तू सगल्यो काबार जातल्यो. तुजें मोटोर कितलें प्रेसाचें जावं, 2 करोडांचें मोटोर जावं, पूण तें ताका खळोम येतली, तें मोडटलें. पूण भावान तुज्या काळजान आसत जाल्यार तूं केन्नाच मोडचो ना. तुजें घर मोडोन वयतलें, सानस खातली, तुजे वस्तू पिड्यार जातल्यो. वस्तूंचेर भावण दवरी नाका, देवाचेर भावण दवर. वस्तू आसात म्हूण छाती फुलोवन भोंवो नाकाय. उगडास तर हेच वस्तू हे देवाक उगत नाका तुज्या हातांतल्यो त्यो काडून व्हरोंक. देखून दुनिया म्हाका चडूय दिनाका, म्हाका थोडेंय दिनाका, म्हाका दिसतूच तूं दी. आनी व्हडांतलें व्हड देणें म्हणटात तें म्हाका भावार्थ दी. एक पाद्री कसो भावार्थान मीस पेटोवंक, भावार्थान सगळे संस्कार करूंक, भावार्थान लोकांची मागणी तुजे सरशी उबारूंक. दुनिया हें भावार्थाचें देणें आमच्या फिरगोजकारांक मदीं करून ह्या नव्यानांच्या दिसांनी फाव कर. जायते लोकांक तूं इगोर्जेन हाड आनी जायते लोक, जायते ओतमे, जायते मनशां एके भाशेन तुजेशी येवन आपलें जिवीत भरून वचूंक कर. जायतो लोक तुज्या लागीं जायते मागतलो तुज्या आवय उदेशी. देखून दुनिया जितलो लोक हांगासर येता तुज्या लागीं, तुज्या पांयां लागीं, कितल्या धर्माचो, विशेश धर्माचो लोक तुजेशी येतलो, कोणाक परत धाडिनाका, कोणाक परत धाडिनाका. तूंच म्हजो समी, तूंच म्हजो धनी. तूंच म्हजो सोमी, तूंच म्हजो धीर, वागता आनी तुका काळजांत. तूंच म्हजो रोसना, तूंच म्हजो धनी, वागता आनी तुका काळजांत. तुजी सुस्वाळ म्हजो सांडलेल्या काळाशिरो, विस्वास तुजे म्हजो दिवता. तुजी सुकिल्लो म्हजो मोग ना आनी तुज्या वसलो धांवूंक तुजी सोरची येता. तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजें मोग, द्वाका आनी तुका काळजांत. तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजें सूख, वाका आनी तुका काळजांत. तुजी सुसांगात म्हजो वायट वेळार आदार तुजो, कोपां तुज्या सोतोस कितलो. तुजी सुराय म्हजो उर्बेचो सोंदीर सोसो, दारो म्हज्या जिविताचो. तूंच म्हजो सोमी, तूंच म्हजो धीर, वागता आनी तुका काळजांत. तूंच म्हजो रोसना, तूंच म्हजो धनी, वागता आनी तुका काळजांत. बसुया. बाबूंनो, देवाचें उतर जिवें आनी तें आमकां देवाचे बसावणे आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. ओ जेजू जो आमचे मदें आसा, ह्या जेजून एके भाशेन सांगले थोड्यो वस्तू राजांच्या पुस्तकांतले हांव वाचतां. हेजेकाची पिडा आनी पेकोवणी. त्या दिसांनी हेजेकिया पिडेन पडून मरणाचे तोरणीर पावलो. इजायस प्रवादी आमोसाचो पूत आयलो आनी ताका अशें म्हळें, सर्वेस्पर अशें सांगता, तुजें गोर ताऱ्यार घाल, कित्याक तुजे मरणाचे दीस पावले आनीक तूं बरो जावचो ना. हें हेजेक्यान आपल्या तोंडान तोंड वण्टी वाटेन परतिलें आनी सर्वेस्पराक अशें मागणें केलें, सर्वेस्पराक अशें मागणें केलें, सर्वेस्परा तुजे मुखार विस्वाशीपणान आनी काळजाच्या प्रमाणीकपणान हांव चल्लां आनी तुज्या दोळ्या मुखार नीट तें हांवें केलां, तर म्हजो उगडास कर म्हूण हांव तुजे कडेन प्रार्थून मागता. आनी दुखां घडोवन हेजेकिया रडलो. इजायस अजून मदल्या आंगणांत आसलो आनी थंय ताका सर्वेस्पराचें उतर आयलें, वच आनी हेजेकियाक म्हजे पोरजेच्या कुंवराक सांग, सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजां दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलें आनी तुजीं दुखां पळयलीं, हांव तुका बरो करतलो. 3 दिसां मदें तूं सर्वेस्पराच्या मंदिरान वेतलोय, तुज्या जिविताक हांव आनीक 15 वर्सां चडयतलो. त्या भायर तुका आनी ह्या शाराक आसिरियेच्या राजाच्या हातांतलो शारांक हांव सोडयतलो आनी म्हजेच खातीर आनी म्हज्या सेवका दाविदा खातीर हांव हें शार राखतलो. हांवें तुजें मागणें आयकलें आनी तुजीं दुख्खां पळयलीं आनी हांव तुका बरो करतलो. बाबा भयणीनो, देव भासावणी दिता, हांव तुका बरो करतलो. स्तोत्रकार म्हणटा, आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो, आदार दी म्हूण म्हज्या देवाक प्रार्थन केलें. आपल्या मंदिरांतसून ताणें म्हजो ताळो आयकलो, म्हजी बोब ताच्या कानान पडली. देखून तुजोय ताळो, तुजीय दुखां आयज जेजू पळयता आनी आयकता. ओ जेजू आयकना आनी ताका आयकूंक येना, तसलें एकूय आमचें मागणें ना. आमची सगली मागणी जी काळजांतान केल्ली मागणी, रडोन केल्ली मागणी, कित्याक बेश्टें भायलें रडप न्हू, बगर भितरल्यान सान तूं रडोन रडटाय तेन्ना समज आनी तूं भावार्थान राजी जा, देव तुजें मागणें आयकता. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो आनी जांची तुका कांय म्हायती ना ते व्हडले गूट हांव तुका उक्ते करतलो. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो आनी तुज्या जिविताचे जायते गूट तुका उक्ते करतलो, अशें देव म्हणटा. आनी किरीत भशेन एब्रेवांक म्हणटा, तर बावाट म्हणजे कितें, देवान बासायलेले दानाची आमी वाट पळयता. म्हणजे कितें, आमी मागता देवा कडेन आनी तें मेळ्ळें म्हूण समजता. आमकां ह्या बोरवंशांत धीर दी तीर दवरता. आमकां बोरवंसो आसा, हांव कितें मागता तें म्हाका मेळटलें म्हूण. आनी त्या बोरवंशान I ask with all hope. Whenever I pray to the Lord with all hope that the Lord will grant me my desire. आनी ते पासत आनी आमकां दिश्टी पडना त्यो वस्तू, जें कितें तुवें मागलां तें तुका दिश्टी पडना, तें खरें आसात म्हूण हांव भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता. काय बरें बाबा भयणीनो, थोडो वेळ उगी राव आनी ह्या देवाशी तुजें मागणें दवर. सदांच उगडास कर, तुजें काळीज, तुजें मन ह्या देवाशी दवरूंक विसर नाका. ओ देव तुज्या पासत येवंड्यान आसा. ओ देव जिवो देव आनी भावार्थान यो. जें कितें तूं भावार्थान मागताय तें तुका मेळ्ळें म्हूण समज आनी आदींच फुडें देवाक आर्गां दी. आमकां खेरीत भाशेन हें जुवांच्या शुभ वर्तमानान 11व्या आवेसरांत आमकां मेळटा की जेन्ना देव जेजू लाजाराक फोंडांतलो भायर सरूंक दिता तेन्ना तेन्ना जेजू ताचे समाधीशी वेता आनी म्हणटा, सायबा हांव तुका आर्गां दिता. गुरू तुवें म्हजें मागणें आयकलें म्हूण पयलोच तो बापाक आर्गां दिता. मिलाक जावचे आदींच असलेंच कितें आमचें जिवीत. म्हणटच भाव भयणीनो खेरीत भशेन थोडो वेळ उगी रावया. साईबीण माई आमच्या बरोबर आसा. दुनिया आमची नवेना जावची आसा. ते नवेनांनी जायतो लोक येतलो, तुजें उतर आयकतलो, जायतो लोक आपली सेवा दितलो, आशर कशे, युकरिस्टीक मिनिस्टर्स कशे आनी हेर दुसरी वस्तू. गायन मंडळ गायन करतली, कोंफ्रारीचे वांगडी साबार तरेची आपल्याक दिल्ल्या जबाबदारी, कितलेशेच पाद्री येतले तुजें उतर परगटूंक. तूं सगळें सगळें राव जेजू. अंदूच्या वर्साची परब भावार्थाची परब जावं दी. भावार्थान लोकांनी मागणी करूंक आनी तुजो अनुभव सगळ्यांक मेळूंक, तुजें आसणें मेळूंक, तुका उदीक लागीं सरूंक. ज्या गोरेब्यांनी सुसेग ना त्या गोरेब्यांनी सुसेग मेळूंक, जे गोरेबे उचामोडाईक सांपडल्यात, शांतीक सांपडल्यात, शांती ना त्या घराब्यांनी उदीक शांती आसूंक. दुनियान तुज्यान जाता. तुजी काकूत केदी व्हडली, तुज्या कुश्टांक लागून सगळें बरेंपण मेळटा हें तूं आमकां सांगत आसा. आयज पासून आमकां मेळ्ळा जायत्यो वस्तू, जायती देणी आनी तूं दितलोय म्हण आमकां बरोवंसोय आसा. जी तुजे सरशी पयस गेल्यात, जी तुजे आड वो विरोध दुसरी कितें शिकोवन शिकयतात आमच्याच गांवांत पासून दुनिया सगळ्यांक तुजेशी आड खरी शिकोवन दी. तांच्या काळजांक हात लाय दुनिया. कोण कोण घडये दुसऱ्या जोम्यांनी भितर सरल्यात वो कोण कोण घडये आपूण देव आपूण सांगता तें सारकें अशें सजमतात, तांकांय तुजेशी आड जेजू हे गरजे कोणाक भायराय नाका जेजू. खेरीत भशेन ह्या वेळार जेजूच्या काकुतीचो तेस करतल्या बराबर आमच्या बापा म्हणया. आमच्या बापा नमान मरी कृपेन बोलले. सोत मानतान देवाक सो पदवीदार बापा सकान पृथ्वीच्या रचणारा क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोमी सांबाळलो आंकवार बरे थंय जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका देखी पिलो तो मेल्या मदें जेवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सपृथ्वीदा देवा बापाच्या स्व्याक बसला थंय तेंची वेन मेल्यांची मनसुबी करूं येतलो सोत माता पवित्र आत्म्या कातलीक पवित्र सवे भक्तांचो एकता कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. बराबर म्हणया. सासणांच्या बापा तुज्या आमी ऑतीस हे भाशेन करतले. तुमी सगळीं पयलो भाग म्हणटले. पयलो भाग म्हणजे जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर तुमी सगळीं म्हणटलीं. दुसरो भाग भागान हांव एक एक दुयेंसा पासत जेजू कडेन मागतलो आनी तेन्ना आमी हे भाशेन ओतीस करतले. पयलोच भाग तुमी सगळीं म्हणटलीं आनी हांव दुसरो भाग एक एक दुयेंसाचें नांव काडून जेजूच्या पांयां सरशीन धरून खेरीत भाशेन ह्या मनशांक पेखोणी मागून आमच्या फिरगोर्जेंत आनी फिरगोर्जे भायरूय बी कोणूय ह्या दुयेंसाक सांपडला कश्टवता तांकां पेखोणी मेळूंक मागतले हांव. तुमी सगल्यांनी म्हणचें जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर ट्युमर जाला तांकां आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. पॅरलायज जाल्या तांकां आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. ब्लड क्लॉट जाला तांकां आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. झेम पडना तांकां आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. दोळ्यांनी दिसती पडना तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. ग्लुकोमा जाला तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. भिरांतीन जियेतात तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. रागार जातात तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. बोगसूंक सोदिनात तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. काळजाक ब्लॉक आसात तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर बोन कॅन्सर जाला तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. किडनी कॅन्सर जाला तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. ब्रेस्ट कॅन्सर जाला तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. ब्लड कॅन्सर जाला तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. ओवरियन कॅन्सर जाला तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जिरवण जायना तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. लंग इन्फेक्शन जाला तांची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. हुस्कार घेवंक प्रॉब्लम जाता तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. आसमांक सांपडटात तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ब्रोंकायटीस थंडी जाता तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. कोविडाक लागून काळजाचेर दुयेंस जाल्यान तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हार्ट अटॅक जाल्ल्यांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. लंग इन्फेक्शन जाल्यान तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. डिप्रेशनाक आसात तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. एन्झायटी जाल्या तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पांय सुजतात हात सुजतात तांची सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पांयांनी एके भशेन क्रॅम्प्स येतात तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. परत परत तकली उसोडटा तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. कातीचें कसलेंय दुयेंस जाल्यार तांची काकूत आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सोरायसीस जाल्ल्यांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. डायबिटीज जाल्ल्या तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. वेरिकोज वेन जाल्या तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पांयांक घाये पडल्यात तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. कातीक इन्फेक्शन जालां आनी रॅश जाल्ल्या तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. आर्थरायटीस जाल्ल्यांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. दोंपरां सुजतात तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पांय दुखतात तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ऑस्टोपोरोसिस हाडां मोव जाल्यान तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. किडनी स्टोन जाल्ल्यांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. कसलेय तरेचें इन्फेक्शन जाल्यान लिवर प्रॉब्लम जाल्यान तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हिसपा भायर रगत वयता तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. डायलिसीस करतात तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. फायब्रॉयड जाल्ल्यांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. एड्स जाल्ल्यांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. उगडास उरना तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. डिमेन्शिया जाल्या तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. अल्झायमर्स जाल्ल्या तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. दोळ्यांनी कॅटरेक्ट जाल्यान तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जांच्या घरांनी शांती ना तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जी आमची भुरगीं तरणाटीं दुंगे वखदांक सांपडल्यान वायट रस्त्यार वयतात तांची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजू कडेन उलय, तुजें मागणें ताका सांग. हो देव पेकोणी दितलो देव. पवित्र पुस्तक पेकोणीचीच खबर करता आनी हो देव पेकोणी दिशें आपल्या लोकांक लोकांक सगल्यांक आपलेशें ओडून हाडटा. देखून भयणी भावनो, असलीं आनी जायतीं दुयेंसां आमी नोवेनाच्या दिसांनी एक एक दिसा कांय दुयेंसां पासत आमी मागतले हांव, जावं तकलेचीं दुयेंसां, जावं दोळ्यांचीं दुयेंसां, जावं काळजाचीं दुयेंसां, जावं पोटाचीं दुयेंसां, जावं आमचे लांग्स आसा पुलमांचीं दुयेंसां, कातीचीं दुयेंसां, हाडांचीं दुयेंसां, किडनीचीं आनी हेर दुसरीं दुयेंसां पासत आमी मागतले हांव. कित्याक आमी जाणा ह्याच जेजूच्यान जें दोतोरांनी करूंक जायना तें ह्याच जेजूच्यान जाता. This Jesus is the greatest painkiller. आमी जायते पेन किलर घेता, पूण देवाची काकूत जावन आसा व्हडली पेन किलर. देखून देवाची काकूत माग. जेजू तुजी काकूत म्हाका दी. The greatest painkiller is the mercy of the Lord. Ask for His mercy for your family, to dissolve your financial situation, life of relationship. गायन घेवया आनी गायन म्हणटा आसतना जेजूचेर नदर मार. Focus on Jesus. Jesus is the focus of your life. जेजू तुझ्या जिविताचो फोकस. My heart, oh Lord, make it ever near. Change my heart, oh Lord, may I be like you. Change my heart, oh Lord, make it ever new. Change my heart, oh Lord, may I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Kalis Moshe Bodol Sumya Kormaka Novo Enkalis Bodlun तुझ्या मगान बर Bodol. बदल काळीज म्हजें हे काळजांतलो राग नाटकाय काडून उडय जावं तुजे सारको हे काळीज दुसऱ्याच्या मोगान भर बदल काळीज म्हजें Pour your love into my heart, O Lord. कर म्हाका नवो That pure love. बदल काळीज म्हजें जावं तुज्या सारकें तूं म्हजो कुंभार हांव ती माती घडून घड म्हाका येस मागता हांव दुनिया Change my heart, oh Lord. Make it ever new. Change my heart, oh Lord. May I be like you. Change my heart, oh Lord. Thank you, Jesus. Make it ever new. Change my heart, oh Lord. May I be like you. खुशी ताणें दिमी घालची दिमीर पडटाय तेन्ना एक खुणा देवा मुखार तूं ल्हान जाताय तूं देवाचें व्हडपण वयर ओडकून घेताय. Every time you kneel down, you acknowledge the greatness of the Lord. What a mighty God you are before. केदो व्हडलो देव. He's bigger than your problems. He's bigger than your sickness. He's bigger than everything. एक कस्तुरी आपल्याक काजारी जिवीत बरें दिलें आनी आपल्या पुताकूय काजारी जिवीत बरें मेळ्ळ्या खातीर देवाक आर्गां दिता आनी आपल्या घराण्यांचेर भुरग्यांक नातरांचेर आशिर्वाद मागता. एक भुरगो आपलो बापूय इगोर्जेक वचना तो परत इगोर्जेक येवंक मागता आनी ताका बरी भलायकी मागता. एक आवय आपल्या भुरग्याक बरी भलायकी आनी ताका बरें शिकोवंक मागता. एक भाव आपल्या भावाक बरी नोकरी आनी बरी भलायकी मागता. एक आवय सगल्या भुरग्यांनी आपली परिक्षा बरे भशेन करूंक बरे भशेन शिकूंक मागता. एक अस्तुरी आपल्या शेजाऱ्याक बरो सांगाती फाव केल्यार प्रमाण मागता. आमच्या गांवांत जायतीं आसात बरे सांगाती आशेतात. हे नव्यानाच्या दिसांनी दुनिया तितल्याय मनशांक हांव तुज्या म्हऱ्यांत दवरता. हे नव्याना उद्देशी जायत्यांक जायत्यो असल्यो मिलाग्री तांचे सगळें घडोवंक. एकलो आपल्याक लोन सेक्शन जावंक मागता. एक आवय आपलें भुरगें उलोवंक लागल्यार पुरो म्हण मागता. जायते भुरगीं आमच्या गांवांत आसात उलयनात वो आयकनात वो आयकूंक येना. दुनिया तांची जाप सुटल्यार पुरो तांचे जिबेर तुजें अमळीक रगत थंय ताच्या खानांनी तुजो अमळीक रगताचो थेंबो घाल दुनिया आनी ती उलोवंक लागशी कर. एक कस्तुरी आपल्या पोतीक बरी भलायकी आनी मनाची शांती मागता. आपली दुयेक कॅन्सर जाल्याची पाखवणी मागता, कोण एकलो आपल्या खासगी इंतेसांव देवा कडेन मागता. एक आवय आपल्या पुतान वायट वीज सोडूंक आनी देवाक चिकटूंक मागता. आमच्या गांवांत जायते लोक सोरो पियेता, अदीक करून जायते दादले आनी बायलोय आसात. तांचे पासत मागया. हिसपा भायर सोरो पिवन गोरेबाचें नसंटन करतात. दुनिया तांचे जिबेरूय तुजें रगत उतय, जें पळय तुज्या रगतान जाता तें रगत वारयलें मनशा कडेन पसत तें कित्याच्यानूच जायना. एक आवय आपल्या पुताक बरी सर्वीस मागता, कोर्टान केसी आसात आनी लोन सोंपूंक मागता. जायती आमची तरणाटी सर्वीस सोदतात, सर्वीस सोदतल्यांक सर्वीस मेळूंक. दुनिया इगोर सारकी करूंक जायत्यांनी आदार दिला. तांचे पासत एक खालते मागणें तुज्या म्हऱ्यान दवरता. इगोर्जीचो वावर जायतो लोक करता साबार तरेनी. तांचे पासत तुका आर्गां तांच्या आदाराक पाव म्हण मागता, तांच्या घराब्यांनी सुसेग दी म्हण मागता. दुनिया नव्यान सुरू जातली. हे नव्यानी जायतो लोक येतलो, जायत्या लोकांनी विनंतीचें मागणें करून, मागण्यांक उपास दंडवण करून एक भाशेन एक फेस्टिवल ऑफ प्रेयर, मागण्यांचो संभ्रम अशें आमी घडोवन हाडूंक ह्या नव्यानाच्या दिसांनी. कितलो लोक इगोर्जेक येना. हे नव्यान खरेंच एक भावार्थाचो संभ्रम जावंक न्हय. बेश्टो भायलो फोग लायलो, पुरसांव गेलें, फेरयेन गेलो ना. तुज्या मोगान पडपा सारकें कितें तर तूं कर दुनिया. आमचें मागणें आयक दुनिया, तुजें मागणें देव आयकता. हेजेक्याचें देवान तर मागणें आयकलें. आयज तो देव तुका म्हणटा, हांवें तुजें मागणें आयकलें. I have heard your prayer. तुजीं दुखां पळयलीं, हांव तुका बरो करतलो. आयज हीं उतरां तुज्या कानार घे आनी घरा वच. देवान तुजें मागणें आयकलें, तो तुका बरो करतलो. तुजीं दुखां ताणें पळयलीं. खुशाल जा, खुशाल जा. रातीक न्हिदोंक वता आसतना इंच परत परत म्हूण उगडास दवरात. रातचें न्हिदोंक वता आसतना तुमच्या मनान कितें चिंतनां तुमी घालतात, बरीं चिंतनां, तुजे भलायके वयर बरीं चिंतनां, तीं साकार जावंकूच जाय. म्हणटच तो न्हिदोंक वता आसतना बरीं चिंतनां मनान घाल, भलायकेचीं चिंतनां, खुशालकायेचीं चिंतनां, आनी तुज्या जिवितांत तें घडटलेंच. हांवें तुजें मागणें आयकलें. हांवें तुजीं दुखां पळयलीं. असल्या भरवंशान वच. तुवें घोवा पासत मागलां, भयणी पासत मागलां, दुवे पासत मागलां, ती बरी जातली. Lord bless my people. म्हजे पोरजेचेर आशिर्वाद घाल दुनिया. एकलोय गोराबो पिड्ड्यार जाल्लो नाका. एकूय गौराबो देंवचाराच्या हातान तूं दी नाका. तुवें देंवचाराचो नाश केलो. जांच्या घरान देंवचाराची कुर्तुबां सुबेज, तांच्या घरांतले सैतानाची पदवी मोडून उडय. तांच्या घरान जर परत परत एके भाशेन कसलेंय तरी वायट जाता, पिळग्यांचें पिळग्यांचें, ताचो सत्यानाश कर. तें तुज्या पांयांशीन दवरता हांव. आमकां खबर ना जेजू, तुका खबर आसा. देव तुजेर आशिर्वाद घालता. खुशाल जा. I am blessed, I am blessed अशें म्हणत राव. I am blessed. सगळीं बराबर म्हणात, I am blessed, I am blessed by Jesus, I am blessed by Jesus. Today I am blessed by Jesus. Today I am blessed by Jesus. Today my family is blessed by Jesus. Today my family is blessed by Jesus. तुझ्या काळजा सारखी.